दुसरे 1111 प्लस ट्रॉफी आयज आमच्या ह्या मुखेल सोयऱ्यां हस्तुकी आणि जे मानेस्त आसा तांचे हस्तुकी आयज दिवली पेटोवन ह्या नृत्य सर्तीचे तशें ह्या येवकाराच्या कार्यावळीचें जे हांगासर भोवमान घडोवन येवपाचें आसा अशा ह्या चौरंगी कार्यावळीचें दिवली पेटोवन आमच्या मानेस्तांच्या हस्तुकी उक्तावण जाता। आमचे विनय भाईंचे सुपुत्र विनीत तेंडुलकर तशेंच ह्या भागांतले जायते मानेस्त तुमच्या मुखार हाजीर आसा जाणी दिवली हांगा आयज डान्स कॉम्पिटिशनाच्या कार्यक्रमाक उजवाडाच्या समारंभाक आमचे मदीं हाजीर आसा आमच्या सावड्डे मतदारसंघाचे युवा नेते तशेंच बजरंग दलाचे प्रमुख आनी माझे मित्र संकेत आर्सेकर तशेंच विनय भाईचे सुपुत्र विनीत तेंडुलकर तशेंच माजी आमदार भाऊ विष्णू प्रभू तशेंच माजी सरपंच आनी देवस्थानाचे अध्यक्ष बाबूचंद देसाय तशेंच माजी सरपंच आमचो शांताराम हो कार्यक्रम खूब वर्सां पयलीं आमी खुबशे भुरगे एकनाथ आनी आमी सगळे मेळून एक आमी कार्यक्रम हो करताले। एक अंक स्पर्धा आमी खूब वर्सां केली ताजे फाटल्यान म्हणजे आतां डान्स कॉम्पिटिशन स्टार्ट केला एकनाथान आनी तेजे जे कितें आसा तेजो जो फुडाकार जो घेवन जो करता ताका खरेंच वाव दिवपाची गरज आसा कित्याक आयज हो प्लॅटफॉर्म जो आसा तो ह्या बारीक म्हणटले भुरग्यांक तशेंच आपली कला सावड्डे मतदारसंघ म्हणनासतना बाकीच्या अख्ख्या गोंयचे भुरगीं येवन हांगा विथ कॅटेगरी वायज आसा ल्हान भुरग्यांनी जे वयाचें बंधन आसून तशेंच ताणें 4 कॅटेगरी भितर आयज तो डान्स कॉम्पिटिशन दवरला म्हळ्यार कोणाकूय ह्या स्पर्धे पासून वंचीत म्हळ्यार हें रावपाक पडचें ना हे दृश्टीकोनांतल्यान हो आयज ताणें म्हणान हें डान्स कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केला तेन्ना तुमी सगळ्यांनी आनी म्हाका चड करून बरें दिसता आयज आमी म्हाजेर पळयता आसतना पळयताले कित्याक चडशे म्हाजे सरपंच आमचे वाठारांतले शिगमोचे सगळे सरपंच आसा आनी मुद्दम करून सांगात कारण आमच्या पंचायतीच्या हांव आतां सरपंच आसल्या कारणान तेंच्या पयलींच्या ज्या सरपंचांनी जे कितें कामां केल्या आनी तेंचें जें योगदान आमच्या वाठाराक लागलां तें खरें एक तेजी आमी याद करपाक जाय आनी ती याद आयज आमच्या ह्या शिगा युनिटाच्या भुरग्यांनी केल्ली आसा आनी मुद्दम करून हांव सांगात कारण आमचे शांताराम बाबा आसा आमचे नरेश बाबा आसात जावं मचीन आसा तशेंच किरण मामलेकर आसा तशेंच आनी 2-3 सविता देसाय तीय आसा कळ्ळें तेजें काम आमी तेजें जें कितें काम आसा आमच्या वाठारांत कितें काम जावपाक जाय त्या कामाक लागून तेंच्यांनी खूब काम केलां प्रत्येकानी काम केलां आतां पंच म्हणून आसा तेंच्यांनी सुद्दां आमच्या वाठारांत आसा तेंच्यांनी प्रत्येक गांवांत आपल्या आपल्या वाठारांत काम केल्लें आसा तेन्ना तेची याद करप आनी तेची दखल घेवप हें मोठें आयज तुमी हें केल्लें आसा कारण ही आयज आमचे ल्हान भुरगीं आसात तांकां आयज कळचें ना कित्याक हे पयलीं सरपंच आसले पूण आतां तांकां जर आयज माचयेर हाडून एकनाथान जावं बाकी सगळ्यांनी ताका जे आमकां त्या माजी सरपंच आसा तांचे जे सत्कार सन्मान करपाचें चिंतलां तें खरोखरच तांकां हें दिवचे सारकें आसा तेन्ना सगळ्यांक हांव देवी कडेन मागतां की तांकां सगळ्यांक उदंड आयुश्य आरोग्य आनी सगळें लाभो आनी म्हाका वागले बद्दल म्हाका हांगा हें केले बद्दल हांव तेंचें देव बरें करतां म्हाजे सत्कार करपाचें तेजे मनान आसा म्हाजो सत्कार करता आसतना म्हाका खूब अभिमान दिसता कित्याक म्हाज्या गांवच्या लोकांनी हांव सरपंच जाल्ले कारणान आनी आयज फस्ट टायम म्हाजो गांवांत सत्कार जाता म्हणटकीर म्हाका खूब बरें दिसता कारण जे म्हाजें काम जें आसा तें काम करीत रावपाचें म्हाजी आनी हांवें केन्नाच कोणा कडेन मतभेद कांय दवरनासतना बरे भशेन काम करपाचो प्रयत्न केला खंय केन्ना कोणाकूय वांकडे जर जालें आसत जाल्यार म्हाका माफ करचें आनी इतलेंच सांगता आनी वयता सोंपयता देव बरें करूं। देवी रंगाई आणि सादरीक नमन करून आयच्या ह्या आमच्या ऑल गोवा सोलो डान्स कॉम्पिटिशन एकनाथ आनी ताचे सगळे सांगाती शिगांव युनायटेड एंड कल्चरल क्लब हांगा आमचे माचयेर आसा म्हाजे बरोबर म्हाजे मित्र तशेंच युवा नेता संकेत बाबा आर्सेकर तशेंच गांवचो सरपंच गोविंद शिगांवकर आदलो सरपंच
मच्छिंद्र देसाय, तसेच आमदार आपले विष्णू भाऊ, तसेच विनील तेंडुलकर, तसेच एकनाथ खेडेकर, नरेश भाऊ आणि शांताराम भाऊ रुपेश आणि उरलेले खेडेकर भाऊ आमचो, बाकीचे सगळे जे मेंबर आसा सगळ्यांक आणि सगळे माझे सकल बसलेले मित्र तसेच आदरणीय. इतल्यान म्हणटा की एकनाथ आमचो खेडेकर जो रिपोर्टर प्लस हे सोशल वर्क करता, खुबशे खेळां रिपोर्टर चडशे अशें केन्नाच करना, कारण ते माचये सकल बसून सगळ्यांक प्रश्न विचारता. पूण आज माचयेर येवन सगळ्यांचो जे सत्कार जावं मुखार जे सन्मान करपाचें आसा ती एक बरी गजाल आसा. खेळा मळार जावं कॉम्पिटिशन असली तातूंत सगळ्यांक ते बारीक साकून लक्ष घालतात आनी म्हाका अशें दिसता की एकनाथाच्या बाबतींत म्हाज्या मनान खुबशे बरी उतरां आसा. ती म्हणजे तो जे पत्रकारिता करता, जे ताजे पेन चलयता, ताका योग्य न्याय दिता. योग्य न्याय म्हळ्यार आमच्या गांवा खातीर, आमच्या खातीर ते खरेंच ताजे तोखणाय करपा सारकें. आनीक म्हाका आपूण हांगा मान दिल्लो त्या बद्दल हांव एकनाथ बाबाचे आभार मानता, तशेंच थँक्यू म्हणटा. तशेंच देवी रंगाईच्या पांय कडेन म्हाका तुमी हो मान दिल्ल्या बद्दल थँक्यू व्हेरी मच. भेटून तांचे स्वागत करचें. तशेंच आमच्या मदीं हाजीर आसात आदले आमदार तशेंच सत्कार मूर्ती बाब विष्णू प्रभू हांकां फुलां भेटून तांचे स्वागत करचें. गौरव शेवेळी तशेंच आदले सरपंच आनी देवस्थानाचे अध्यक्ष बाब मच्छिंद्र देसाई हांकांय फुलां भेटोवची. तशेंच आमच्या मदीं आसा आदले सरपंच बाब शांताराम वेळी, तशेंच बाब नरेश शिगांवकर, तशेंच देवस्थानाचे गांवकार ह्या क्लबा वतीन शिगांव युनायटेड स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब ह्या क्लबा वतीन आनी तुमच्या सगळ्यांच्या साक्षीन आनी ह्या देवस्थानाच्या आदलो आमदार विष्णू भाऊ, तशेंच आमचे बजरंग दलाचे प्रमुख संकेत भाई, तसोच आमचो आदलो पंच नंदेश भाई, आमचो साउथ गोवा कमिटीचो BJP कमिटीचो सेक्रेटरी मच्छिंद्र भाई, तशेंच आमचे इतर सगळे सरपंच एक्स सरपंच सगळ्यांक मान दिता. तसोच आमच्या साउथ गोवा शिगांव युनायटेड कल्चरल आणि स्पोर्ट्स क्लबाचो अध्यक्ष आमचो हुकुम गायका असो एकनाथ भाई, सगळ्यांक येवकार म्हाजो. चड काय उलयना, सगळी झगमग अशी कपडे घालून भुरगे आयले, आमी तेंचो डान्स पळोवपाचो खूब मन आसा. इतलें सांगूंक सोदता की आमचो जो आतां हो सत्कार जालो सगळ्यांचो, आमचे आदले पंच जावं आदले सरपंच जावं, तेंच्यांनी आमची ही फावंडेशन जो आसा तो स्ट्रॉंग करून आमचो हांगा दवरलेलो आसलो. आनी त्या फावंडेशनाचेर आमचे आदले सगळे सरपंच पंच जे आसा तेंच्या फावंडेशनाचेर ही इमारत उबी जाली. आनी ह्या इमारती खातीर जर ह्यो फावंडेशनूच स्ट्रॉंग नासलो, हे आदले आमचे पंच आनी सरपंच स्ट्रॉंग नासले, आमचो आदलो आमदार जर सशक्त नासलो जाल्यार आमची इमारत स्ट्रॉंग जावपा नासली. म्हणून शिगांवचे सगळे जे आमचे पंच आसा, आमचो आमदार जो आसा, त्या खातीर ही फुडली आमची जी इमारत उबी रावली ती खंबीरपणे उबी जाली. आज विनय भाई सुद्दां येवपा आसले, पूण कांय कारणास्तव तांकां येवपाक मेळना. तेन्ना विष्णू भाऊ बद्दल एक थोडक्यान म्हाका ते सांगपाक लागले गाडयेन की जेन्ना ते 1994 पयलीं आमदारकीचे कॅन्डिडेटा खातीर उबे रावले तेन्ना बाबा म्हणजे विनय भाई तेन्ना तेंचो इलेक्शन एजंट आसलो. आनी तेंच्याच नेतृत्वा सकयल मागीर फुडें म्हाजो बापूय आमदार जालो 2 वेळा, तसोच खासदार जालो, प्रदेशाध्यक्ष जालो, अशें विविध पदांनी तांकां घोशीत केलो. म्हणजे ही वाद जी आसा ती पेटून चालूच उरपाक जाय, एकाचे फुडें दुसऱ्यांक दिवपाक जाय आनी हो लेगसी चालूच उरपाक जाय. तेंच्या नेतृत्वा खाली आमी इतले फुडें गेले आनी तेंच्या कामामुळे तेंच्या प्रत्येक सरपंच आदले पंच जावं सगळ्यां खातीर हो विकासाचो ही गाडी आसा ती चालू जातली. म्हणून सगळ्यांचो आभार मानता.
तुमच्या आशीर्वादा शिवाय, तुमच्या सल्ल्या शिवाय, तुमच्या सहकार्या शिवाय आम्ही युवा फुडें वचूंक शकना. म्हणून आमच्या सगळे ज्येष्ठ नागरिकांचो, ज्येष्ठ सगळे पदाधिकाऱ्यांचो सत्कार करप म्हणजे आमचो मोठो मान. म्हणून सगळ्यांक आभार मानता आणि हांगा म्हाका आपयल्या बद्दल सगळ्यांचो आभार मानता आणि म्हजे 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. सगळ्या मानेस्तान आणि सत्कार मूर्ती देव बरें करूं. सगळ्यांनी बसका घेवची. श्रीदेवी रंगाई शांतादुर्गेक नमन करून या कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ले माजी आमदार तसेच ज्येष्ठ नागरिक विष्णुभाऊ प्रभू, तसेच विनीत तेंडुलकर आमचे विनयभाईचे सुपुत्र, तसेच आमचे कुळेचे माजी पंच आणि आमचे भारतीय जनता पक्षाचे बरे सिनियर असे कार्यकर्ते नंदेश बाब, तसेच आत्ता जाल्ले सत्कार मूर्ती सुधाकर बाब गांवकर, तसेच ह्या शिगांव युनायटेड क्लबाचे अध्यक्ष एकनाथ, आमचो मच्छिंद्र देसाय, बाकीचे सगळे ज्येष्ठ नागरिक, सगळ्यांचे नाव घेना, ज्येष्ठ नागरिक ज्यांचो सगळ्यांचो सत्कार जाला आणि एक धाकटो नागरिक ताचो सत्कार जाला, हार्दिक नामदेव नाईक आणि तुम्ही सगळे हांगा सत्कार करता आसतना म्हाका ताणें म्हटलें की प्रत्येकाचो सत्कार करपाचो हांवें म्हणून, आनी म्हाजोय सत्कार केलो. आतां म्हाजो सत्कार करतना अजून आतां कितें तरी सुरवात जाल्या, पयलींच सत्कार केला. हांवें म्हटलें मातसो राव, म्हाजो करूं नाका, पूण तरी एकनाथ आयकुना की सत्कार म्हणटा तो मातशें तरी 2 कॅश पिकून मागीर सत्कार करुया. पूण ताणें घाई केल्या आनी उमेदीर एक उत्साह दिसतालो की सत्कार करुया म्हणून, आनी म्हणून ना म्हणपाक दिसना म्हणून सत्कार करून घेतलो. पूण सत्कार करता आसतना फाटल्यान जे सगळे ज्येष्ठ नागरिक बसल्या तेंच्यांनी ह्या गांवा खातीर आसतले, ह्या राज्या खातीर आसतले, प्रत्येकाने आपले परीन कितें तरी प्रयत्न केला आनी आपले परीन कितें तरी कॉन्ट्रिब्युशन केलां. तुम्ही हार्दिक जरी धाकटो जालो जाल्यार हांवें ताच्या घरा कडेन वचून तेजी चित्र पळयलीं. तो फायन आर्ट्स बी काय करनासतना इतली बरी चित्र काडटा जाल्यार आयज तेजे मातशे पांय आसा ते पायण्यान दिसता की फुडें मोठो कोण तरी येतो चित्रकार आमकां पळोवपाक मेळटलो. अशें तेजे इतली छोट्याशा वयान भितर कॉन्ट्रिब्युशन आसा. तशेंच फाटले सगळे आमी जे ज्येष्ठ नागरीक जाणटे सगळे पळयले जाल्यार प्रत्येकाने आपापल्या आयुश्यांत कितें तरी अशें कार्य केलां की जेणे करून सत्कार पात्र ते आयज ठरता. अजून देवान आमकां आतांच म्हाजें किंवा विनिलालें वय आसा तें आतांच आमची सुरवात जाल्या, पूण देवान आमचे कडल्यान अशें तेंचे कडल्यान कार्य तेंच्यांनी जे फाटल्या लोकांनी केलां अशें आमचे कडल्यानूय करून घेवचें. आनी केन्नाच कितलें यश मेळ्ळें जाल्यार सुद्दां तेंची आयज पर्यंत वागणूक कशी आसा अशी आमची उरची, कांयच मस्तकां मारचें न्ही. म्हणजे अटल बिहारी वाजपेयी म्हणटाले की इतनी ऊंचाई कभी मत देना कि अपनों को गले ना लगा सकूं. म्हणजे आमी इतले वर एक फावटी पावता की आमी खंयचे गांवांतल्यान आयल्या, खंयचे घरांतल्यान आयल्या, कसले शाळेंतल्यान आयल्या हे सगळे विसरता आनी आमकां दिसता आमी मळबाक हात तेगयलो म्हणून. पूण तो देव आसता, तो देव तुका अकस्मात एक दीस आपलो जागो दाखयता. म्हणून हांव हांगच्यान आयज ह्या कार्यक्रमांतल्यान कितें घेवन वता काय म्हणजे हे सगळे ज्येष्ठ नागरिक जे आसा हेंच्यांनी जे कॉन्ट्रिब्युशन केलां आनी आयज बरें गांवांत जमनीक पांय तेकोवन जे आसा हेंचे कडल्यान कितें शिकपाचें काय म्हणजे कशें जमनीक कितले वयर जर पावलो जाल्यार जमनीक कशें पांय तेकोवन दवरपाचें हें तेंचे कडल्यान शिकून हांगच्यान एक मॅसेज घेवन वचपाचें अशें म्हाका दिसता. ह्या सगळ्या कार्यक्रमाक हो मेन कार्यक्रम एक आशिल्लो, तेजे भायर मेन कार्यक्रम आसतो डान्साचो. हो डान्साचो कार्यक्रम करता आसतना एक हांगा कार्यक्रम जालो म्हणून सगळ्या स्टेटींतल्यान तरेतरेचे भुरगे आपलो नाच दाखोवपाक हांगा येता. आनी हांगा नाच म्हटल्यार आमकां दिसता कितें खूब जाणांक नाच कितें करता तूं अभ्यास कर म्हणटा, पूण अभ्यासान कोणी करियर करुना तितले डान्सान केला. सो हो डान्सान करियर जर करतलो आपल्याक डान्स बरो करपाक येता हें जर कळटलें जाल्यार कोणें तरी कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करपाक जाय, कोणें तरी फुडें सरपाक जाय, प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय. पूण गोंयभर थोडीशी डान्स कॉम्पिटिशन जाता बरी क्वॉलिटीची, जितून प्लॅटफॉर्म मेळटा आमचे बरे भुरग्यांक आपलो कला दाखोवपाची. तितूंतलें एक मोठें डान्स कॉम्पिटिशन म्हणजे हें शिगांव युनायटेड क्लबान आयोजीत केल्लें डान्स कॉम्पिटिशन. म्हणून
आणि हे डान्स पळयता आसतना हांव एक धिराजालो डान्स पळोवपाक आयलो आतां करतलो काय ना नकळो पोरू गेल्लो ताणें आतां म्हाका ताणें सांगला करता म्हणून जिन्स बी घालून आयला करतलो जाल्यार पळोवया पूण उमेद इतली आसता की भुरग्यां मदीं जर पळयली जाल्यार हांगा फाटले खेप बरो लेट आयलो 12 काय 12:30 आयलो तेन्ना सुद्दां हेजे परस चड गर्दी सगळे कुटुंब हॉल भरिल्लो आनी सगळ्यांनी हो डान्स शेवट पर्यंत डान्स कॉम्पिटिशन शेवट पर्यंत पळोवन हेजें यश फाटले खेप दिश्टी पडिल्लें अशें जर कॉम्पिटिशन जावपाक लागलें जाल्यार डेफिनेटली कोण तरी आमची कितलीशी गोंयची व्हडले डान्स इंडिया डान्स आनी व्हडली जी टीव्हीर दाखयता कॉम्पिटिशनां तितून पावल्या ती उगीच पावल्या घरा कडेन डान्स बरो करपाक कळ्ळो म्हणून डान्सर व्हडलो जायना तेका स्टेजीर 4 लोकां मदीं मुखार सगळे लोक आसतना जजीस बशिल्ले आसतना आपले परफॉर्मन्स दाखोवपाक कळची पडटा जाल्यारूच तो फुडें सरूं शकतलो म्हणून ताका लागून असो कार्यक्रम ऑर्गनायज करपाची गरज आसा आनी एकनाथ एक क्रिकेटीचो टुर्नामेंट एक करता असले कार्यक्रम करता 4-5 कार्यक्रमांनी अशे भुरग्यांक प्लॅटफॉर्म दिता की तितूंतल्यान खंय तरी तांकां फुडें वचपाची एक संदी मेळटा ताका लागून तेजें अभिनंदन करता म्हाका हांगा आपयलो आनी मान दिलो सत्कार केलो म्हणून तेजे देव बरें करूं म्हणटा तुमचे सगळ्यांनी म्हणजे 2 शब्द आयकले म्हणून तुमचे देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जय श्रीराम.